Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. आम्ही सावडे मतदारसंघा भितर आसा. सावडे मतदारसंघाच्या सावडे पंचायती भितर आसा. आणि मेजर जो इश्यू जो आसा आणि जो आयज ट्रक ओनरा खंय तरी माथ्यार एक बर्डन जाल्ले आसा तो म्हणल्यार 15 वर्सांच्यो गाड्यो ज्यो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉविन गुदिन्हो हिणें स्क्रॅप हितून काडपाचो निर्णय जो आसा तो सरकारा भितर घेवपाचे फायनल केल्ले आसा. म्हणटा ह्या हितूंतल्यान सावडे मतदारसंघाच्या लोकांक अर्थेच मायनींग हांगा बंद आसा आनी तितून भितर ट्रकाची जर हांगा जर 15 वर्सांचे ट्रक जर स्क्रॅप वयला जाल्यार लोकांची परिस्थिती कितें जातली हेजे खातीर आमी मुद्दम जाणून घेवपाक येल्या. आमचे सावडे भितरले जे आमचे दळवी हे ट्रक असोसिएशनाचे अध्यक्ष आसा आमी तेंचे कडेन वार्तालाप करया बाबा हे एक जाला निर्णय आसा तो सारको आसा म्हणून. दळवी बाबा तुमी सांगात जे सरकारान जो जो आमचो मॉविन गुदिन्हो जो निर्णय घेतलो आसा जो ह्या दिसांक गाजता तो म्हणल्यार आसा की 15 वर्सांचे ट्रक जे आसा ते स्क्रॅप करपाचे हो निर्णय जो आसा तो सारको आसा काय कितें? मॉविन गुदिन्होन जो स्टेटमेंट काल काढिल्लो आसा की सेंटर पॉलिसी 15 वर्सांची गाडी स्क्रॅप म्हणटा तेजे आमचो टोटली ओपोज आसा. कारण आमच्यो मायनींग सॅक्टराच्यो ज्यो गाडी आसा त्यो खंय तरी 11 वर्सांनी मायनींग बंद आसा आनी मायनींग बंद आशिल्ल्या कारणान आमच्यो गाडयो कांयच चल्ली ना. दुसरी गोश्ट म्हणजे आमची गाडी जी आसा ती नॅशनल परमीट गाडी न्ही. आमची दिसाक 100 किलोमिटर चलताली ती बी आमकां पावसांत सुद्दां काम ना. तेन्ना 6 ते 7 महिने अशी चलताली तेन्ना ही 11 वर्सां आनी ती 4 वर्सां जर चल्ली जाल्यार म्हाका दिसता आमी कांयच गाडी चलयली ना. हांगा 40,000 सुद्दां गाडी चलली ना. ती आरटीओ सुद्दां इन्स्पेक्शन करून तुमी हाडून करपा जाता पळोवपा तो वर्सां पळयतात आनी व्हेकल ट्रॅकिंग सिस्टम आसा ताजेर दाखयता कितली चल्ला ती. ती नव्याची नवी गाडी अशी आमची खूब जाणाली अशी गाडी कंडिशन गाडी आसा आनी ही स्क्रॅप खंय तरी करची न्ही गव्हर्मेंटा कडेन अशें हांव मागता. सरकारचे कांय निर्णय जे आसा ते निर्णय तुमकां दिसना की मायन जे बेल्टाचे लोक आसा मायन जे हेतूंतले ट्रक ओनर आसा किंवा बाकीचे वेवसायीक आसा तेंच्या खातीर खंय तरी हानिकारक अशें ठरता अशें? पळय ट्रक जर तर हे स्क्रॅप जाले जाल्यार हांगा अत्यंत वायट परिस्थिती येते लोकांचेर. कारण आज ट्रक पात्रांव जो आसा तो खंय तरी आपल्याली स्वताची गाडी चलयता आनी स्वताची गाडी चलोवन आज खंय तरी पोट भरपाचे तडफड करता. पूण तातूंत भितर सुद्दां जे गव्हर्मेंटान जर तर 15 वर्सांची गाडी स्क्रॅप केली जाल्यार तो उपास मार पडपाची परिस्थिती ही 100% येतली हाजो दुबाव ना. आतां आमी म्हणटा की हो बेळ जो आसा तो मायनींग बेळ आसा टोटली आनी तुवें म्हणलें तशें की हेजेर सगळें डिपेंड आसा बारीक वेवसायाक धरून तो व्हडलो वेवसायीक सुद्दां आसा. आतां जेन्ना जर निर्णय जालो स्क्रॅप करपाचो 15 वर्सांचो जाल्यार सरकारान कितें करपाक जाय कशी तरतूद करपाक जाय? 15 वर्सांची गाडी एक्चुली आमची स्क्रॅप करचीच न्ही अशें हांव मागता न्ही. तेन्ना हातूंत भितर आमकां खंय तरी ताणें आमची गाडी पयली खंय तरी चॅक करची की बाबा गाडी खरीच गाडी कंडिशन आसा काय ना म्हणटा ती नाल्यार खंयचे तरी मशीन हाडचें चॅक करचें आनी मागीर फुडें कितें म्हणटा तो विचार करचो. गोंय हें ल्हान आसा तशेंच हो जो बेल्ट आसा सावडे मतदारसंघ हो टोटली मायनींग डिपेंडंट बेल्ट आसा. ह्या एक ट्रकाची आख्खी फॅमिली जगता. तशेंच आतां म्हणलें तशें की भुरग्यांक शिकोवपाक वेगळें लोन तशें बाकीचें आसा. आतां बँक सुद्दां लोन दिवपाक फाटी फुडें जाता कित्याक सरकारचें एक एक धोरण जें येता एक एक पॉलिसी येता खंय तरी बँक भिले आसा. आनीक जे ट्रक आसा जे ट्रक 11 वर्सां स्क्रॅपार टायप पडलेलेच आसा तेंकां जिवदान दिवपाक 60-70 हजार घालून परत तेंकां जिवदान दिल्लें. कारण काही जे हे आसा म्हाल आसा तो चलतालो मेळटो आमकां तेजे पोट चलता म्हणून. बाबा एक दीस तुका की अशीच जर परिस्थिती उरली आनी सरकारान कांयच जर तेजे निर्णय घेतलो ना जाल्यार सावडे मतदारसंघा भितर हे ट्रक ओनरांक खंय तरी जीव दिवपाची पाळी येत अशी तुका? अवश्य सामकी जीव दिवपाचीच पाळी येतली. कारण हे रीण इतले माथ्यार आसा की लोकांक तोंड दाखोवपाक सुद्दां तुका लस दिसतली अशी परिस्थितीन कोण ट्रक ओनर पात्रांव कितें करी म्हणून सांगपाक शकना. तर हांव आनी एक रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन कितें जे आमचे जे ट्रक आसा पळय न्ही ते तुमी स्क्रॅप पॉलिसी केली न्ही करात स्क्रॅप करात पूण त्या बदलाक आमकां कितें तरी दुसरी दियात. आमच्या येणावळीची आमकां खंय तरी दारू उगडी करून दियात. खंय आमचे कोणाचे भुरगे आसा तांकां खंय तरी जॉबा लायात जावं आनी कितें करात सरकारी नोकरी दियात आनीक आमची थोडी आमकां थोडी ताकाय दिवची अशी हांव सरकारा कडेन मागतां. मुख्यमंत्री मुद्दम करून मुख्यमंत्री बीन खंय तरी मायनींग बेळ्टांतल्यान फुडें सरलो आसा आमदार जालो आयज मुख्यमंत्री जाल्लो आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तेका हितूंतलें बेस्ट बरी खबर आसा बाबा मायनींग बेळ्टाचे लोकांची परिस्थिती कितें. तूं कितें रिक्वेस्ट करपाक पळयता सीएमाक? सीएमाक म्हाका दिसता सीएमा कडेन फाटल्या 2-4-5 महिने भितर सीएमा घरा कडेन डेली ट्रक ओनर आसताले आनी ताका सांगून सांगून तेय म्हाका दिसता बेजारले. म्हणजे अशे परिस्थितीक हांव सांगपाक सोदता की ट्रक ओनरांचे मातशे विचार आसा ते आयकून घे आयकून घे ते कितें सांगता ते तूं आयकून घे आनी तूं वेरीफाय कर खरेंच तुमी लोनांत आसात लोन तुमचेर आसा काय कितें तर म्हाका बेश्टे सांगतात. तांचे कडेन स्टेटमेंट घेयात बँकेक वचून इन्क्वायरी करात
बाबा तू खरो खरेच या लोनात आसा काय म्हणून परिस्थिती कळटली न्ही. जरी जर कोणी जर समाज अशे बरे आसात लोनाक हे ना जाल्यार तुम्ही दुसऱ्याक बरोवपाक शकतात कळ्ळें. आनी आतां ट्रक ओनर आसात ते कितें आसा खंय बारीक बारीक भाडी मारतात जावं आनी कितें करतात डांबराक वतात आनी कितें करतात ते ड्रायव्हर दवरपाक परवडना आतां सद्याक ते पात्रांवूच चलयता पात्रांवूच चलोवचें पडटा. आनी आतां पात्रां ह्या परिस्थितीक पात्रांव जे कोण ट्रक चलोवपाक जायनासले ते ट्रक शिकले आनी ते आतां ट्रक चलयतात कित्याक ड्रायव्हरा फुडल्यान 700-800 रुपया ड्रायव्हराक दिवचे पडटात ते उली जाल्यार भुरग्यांपणा पोटांत कितें तरी घालपाक मेळटा अशी सद्या परिस्थिती आसा. आनी आतां सद्या ट्रक ओनर आतां ट्रक चलयतात. मावीन गुदिनोन कितें स्टेटमेंट केला आसा तो योग्य आसा अशें तुमकां योग्य ना कारण कितें 2012 मायनींग हें हांगा बंद पडलेलें आसा आनी चडशे डिपेंडंट सगळे मायनिंगाचे डिपेंड आसात हे हाचे लोक ह्या वेल्डाचे सावड्ड्या जावं साकळी बिचोली त्या सायडीचे. पूण जे 12 वर्सां जाले पयलीं बंद पडल्या ते 12 वर्सांचे ट्रक जे जाग्यार दवरलेले त्याच जाग्यार कळमून गेल्यात आनी ते ट्रक उबी करपाक लोकांची परिस्थिती नासली. पूण आतां पयर कितें जालें सरकार कितें म्हणटा 4 महिन्यांनी मायनींग सुरू जाता 3 महिन्यांनी सुरू जाता अशें म्हणटा की लोक आनी कितें केलें थोडे ट्रक कितें लोन काडून ते ट्रक उबी केले गेल्ले आतां कितें जालें ते 4 ब्लॉक ऑप्शनां काडले 4 ब्लॉक ऑप्शनां काडून म्हणटा लोकांक एक उमेद आयली तर आतां आमचे ट्रक चलतले अशें म्हणलें खंय तरी चलतले जातले रेवन्यू मेळटलो अशें म्हणून. पूण ते जे कोण जाग्यार दवरलेले ते ट्रक उबी करपाक लोकांनी लोन काडलो लोन काडून ते ट्रक उबी केले आनी ते जे कितें ब्लॉक हे केल्ले तेजे आजून कांय वासूच ना कांय ना लोक रिणां पडल्यात तरी आसतना आतां 12 वर्सां जालीं एक फॅमिली कितली पयशे लागता ते सरकाराक खबर आसपाक जाय आनी ह्या 12 वर्सांक ट्रक ओनरांनी कशी परिस्थिती जगले हेंय तांकां खबर आसपाक जाय आसलें. आनीक आतां ह्या 12 वर्सां भितर भुरग्यांक शिक्षण हें तें मेळून ते आनीक लोनाक पडलेले आसात आनीक लोन काडला भुरग्यांक शिकोवपाक ट्रकाचे ट्रकां उबी केलो तो लोन वेगळो भुरग्यांक शिक्षणा खातीर लोन काडलो तो वेगळो आनी आतां हे जे ट्रक जर 12 वर्सां 15 वर्सांचे तर स्क्रॅप करीत लोकांची परिस्थिती कितें जातली लोक रिणांक तशेंच उरतले. तर हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन कितें म्हणून हे ट्रक स्क्रॅप करचे न्ही. तर आनी एक आमकां आयको येता एक आमदार म्हणटा जावं मिनिस्टर म्हणटा ही दिल्ली पॉलिसी म्हणून ही दिल्ली पॉलिसी आसा ते दिल्ली जे कोण पॉलिसी करतात पळय न्ही तांकां आमची परिस्थिती खबर ना हांगा आमची गोंयची परिस्थिती खबर ना बाबा ते ट्रकाचे अशें बंद पडलेले जावं आनी कितें आसा 11 वर्सां बेश्टी गेली 11 वर्सां भितर ही 15 वर्सां घुसपयली तेणी म्हणटात ही 11 वर्सां जोडपाचें तें केलें वयल्यान लोक रिणांक आसात. आनी हांव कितें म्हणटा आमच्या आमदारांनी मिनिस्टरांनी वचून दिल्लीक समजावपाक जाय थंयच्या पॉलिसी करता तांकां कितें म्हणून बाबा अशी अशी परिस्थिती आसा आमची गोंयची तेन्ना गोंयची तरी हांव येन्ना पॉलिसी हें तें स्क्रॅप करपाची पॉलिसी आमी हें कर इम्प्लिमेंट करचें न्ही अशें म्हणून. तर अशी परिस्थिती आतां ट्रक ओनर आसा ते आतां जगतात हांगा तेन्ना आमच्या गोंयच्या सरकारान मातशा दिल्ली सरकाराचे कांदार घालचें अशी अशी परिस्थिती आसा तेन्ना ही पॉलिसी गोंयाक तरी मातशी तुमी चलोवची कित्याक 11-12 वर्सां आमी मायनींग बंद दवरलेलें आनी 11 वर्सां तरी तांकां चान्स दिवचो अशें हांव सरकारा कडेन मागता आनी म्हणजे आमच्या ट्रक ओनराच्या मार्फत केशव बाबा सांगले आसा की जी दिल्लीची पॉलिसी आसा ती पॉलिसी खंय तरी आमची गोंयाक लागची न्हू आनी कारण गोंय हे ल्हान आसा तशेंच हो जो बेल्ट आसा सावड्डे मतदारसंघ हो टोटली मायनींग डिपेंडंट बेल्ट आसा ह्या एक ट्रकाची आख्खी फॅमिली जगता भुरगीं जे आमकां बेकार पडटले ताका लागून हांव कितें सांगूं सोदतां की अशें जावं जायना की हो जो गोंयचेर गोंयची गोवा आमचो ल्हान स्टेट आसा ताका लागून तेणें आमचें कितें तरी आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता तेणें आमकां कितें तरी रिलॅक्सेशन दिवचें. बाबा पळय प्रत्येक वेळ आमी म्हणटा की सरकार निर्णय घेता आमी ते मान्य करता लोकूय मान्य करता पूण तुमकां दिसना खंय तरी सरकारान निर्णय घेत तेन्ना कॅबिनेटान आसतलो किंवा बाकीचे हितून भितर निर्णय घेत आसतना लोकांक विश्वासांत घेवपाक आसले ट्रक ओनर आसा तेंची मिटींग घेवन तेंकांय विश्वासांत घेवपाक जाय आसले अशें तुमकां दिसना आसलें ना ते एक्चुली सगळ्यांक विश्वासाक घेवंक जाय जे मायनींग बेल्टाचे जे ट्रक ओनर आमचे एसोसिएशन आसा साऊथ गोवा एसोसिएशन आसा सेजा गोवा एसोसिएशन सगळे आमचे जे तेवटेन नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा सगळे सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन डिसिजन घेवपाक जाय आशिल्लें. आतां आमी पळयता यूथ जो आसा तो मोठ्या प्रमाणांत ह्या वेवसायांत गेलो आनी तितून भितर 12 वर्सां अशींच गेलीं आनी आतां सडनली 15 वर्सां ट्रक जर स्क्रॅपार जाल्यार ऑलरेडी ती 12 वर्सां गेल्ली आसा आतां 3 वर्सांचे पिरियड आनीक तेजे पयली लोकांनी ट्रक आसले तेंची परिस्थिती कितें जातली आयज सांगपाक म्हळ्यार तीच परिस्थिती सांगता हांव आयज हो एक ट्रक चलोवन आमचो गांवचो यंग यूथ भुरगो एक आपल्याक कितें तर धंदो चलोवन आपल्याक आवयक बापायक सगळ्या भुरग्यांक फॅमिली पोसता आयज ही जर अचानक जर तेका तो एक धंदो करता काम गव्हर्मेंट कांय काम आमचे कडेन ना खुबशे भुरगे बेकार आसा आनी आपल्या स्वता बिजनसाचे पांय स्वता उबे आहा आनी हो जर गाडी जर फाल्यां जर स्क्रॅप जाली तर काय तेजे कडेन धंदो कितें उरतलो तो सामको टॅन्शनां पडटलो ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागतां की हें डिसिजन मातशें तुमी रिलॅक्सेशन दिवंकूच जाय
आता परिस्थिति की घर तुम्हें गोल्ड दौले कि कर्ज काड़े आसा बैंक खरी फाटी लगे आसा गोल्ड कहीं लोक गेल्ले आसा कारण ट्रक हंगा काम नाशिल कारण आज सरकार चढ़ कर स्पोर्ट्स वाचा ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर मावीन गुदिनो एक कि मेसेज दिवा पे तो मोहन गुदिने अभी एक रिक्वेस्ट आसा एज अ लोकल रिप्रेजेंटेटिव गांव लोक एक रिप्रेजेंट कि गोयच रिलेक्सेशन मेपाक जाए मैं दिवे तो दिखे आशा आसा बाबुली मत आसा कि गोयचे खातीर रिलॅक्समेंट दिवपाक जाय कारण हांगा गोयची परिस्थिती तशी ना आनी सावर्डे हो मतदारसंघ आसा तो टोटली ह्या मायन हेजेर डिपेंड आसा आनी ती जर आयज जर ट्रक ओनरान जर 15 वर्सां जर हे स्क्रॅप करपाक गेले जाल्यार आयज हांगा म्हाका चडान चड ह्या बेळा भितर गोळो दिवपाची परिस्थिती हो सरकार मुद्दम आनी मुद्दम लागतलो अशी परिस्थिती हांगा आढळून येता. आम्ही सावर्डे मतदारसंघात परत एकदा हो विषय घेऊन येला तो आसा ट्रक ओनराचो जो जे हे आसा निर्णय जो आला तो निर्णय कितें आसा की 15 वर्सांच्यो गाडी स्क्रॅप करपाच्यो ह्या हितूंतल्यान आमी चर्चा आनी तर्क वितर काडपाक गेलो. आतां आमचे सोहन नायक आसा तो सोहन सावडेकर आसा. सोहन सावडेकराक विचारले कशी परिस्थिती ह्या बेल्टाची आसा कारण हो मायनींग बेल्ट आसा आनी सरकारान किंवा मावीन गुदिनोन जो निर्णय घेतला तो तेका योग्य आसा मान्य आसा काय हेजेर कितें तरी प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सोहन कितें दिसता की मावीन गुदिनोन जो स्टेटमेंट केला आसा 15 वर्सांच्यो गाडयो स्क्रॅप करपाच्यो हो निर्णय सारको आसा तेजो हो जेन्ना पळय कशें आसा डिटेलान सांगचें पडटलें कळ्ळें तुका. तुका सांगपाची गरज ना इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक सोशल रिपब्लीक कळ्ळें तुका वीथ फेडरल पार्ट फेडरल जेन्ना म्हणटा तेन्ना दोन पावर्स आसता एक सेंट्रला कडेन आसता एक लोकल बॉडी कडेन आसता जो आमचो स्टेट आसा ताजे कडेन. आनी कशें आसता प्रत्येक स्टेटीक वेगळे प्रॉब्लेम आसता. गोंयचो प्रॉब्लेम कॅनॉट बी द सेम एज वॉट इज पंजाब ऑर हिमाचल प्रदेश ऑर गुजरात इज फेसींग कळ्ळें तुका. सो वन मॅन्स पॉयझन इन एनदर मॅन्स फूड. सो गोंयचो जर तर तूं परिस्थिती पळोवपाक वचत जाल्यार गोंयान ज्यो मायनींग बेल्टान ट्रक आमचे चलताले ते चडान चड ऑन इट्स पीक टायम सुद्दां दिसाक 50 किलोमिटर चलताले ऑर 100 किलोमिटर चलताले. 100 म्हणूकूच शकना तूं 50 ते 60 किलोमिटर चलताले. आनी एक जी 15 वर्सांची जर तर कार्यावधीन जर तर ते पळयत एक मशिनरी डिझायन केल्ली आसता एक ट्रक जर तर डिझायन केल्लो आसता इट इज डिझायन फॉर सो मेनी लॅक किलोमिटर्स कळ्ळें तुका. तो कितले लाख चलपा खातीर तो डिझायन केल्लो आसता आनी ताज्या पयलीं जर तर तो स्क्रॅप करप म्हणल्यार एक रिसोर्स काबार करप. आतां बाकीच्या स्टेटींनी हायवेचे जे ट्रक चलतात 10 टायराचे ते दिसाक 300-400 चलतात वेल्यार आमचो म्हयन्याचो टार्गेट दिल्लो जायना 400-500 किलोमिटर जायना कळ्ळें तुका. सो हे ट्रकाचे पोल्युशन इमिशन कितलें आसा हें पळोवप सरकारान. आनी आय एम 100% शुअर दॅट पोल्युशन इमिशनाचेर जर तर आमचे ट्रक जर तर घेवन गोंयचे पळोवपाक गेला जाल्यार आमचो गोंयचो ट्रक सादारणपणे 25-30 वर्सांचो जर स्क्रॅप जावचो ना. आमची ट्रक जर तर पोल्युशन इमिशन पळयत जाल्यार ते शुअर टेस्ट पास जातले बिकॉज दोज व्हेकल्स आर नॉट रन दॅट मच. 15 वर्सां सुद्दां जर तर चलल्यो जाल्यार त्यो सादारण कितली चालल्यात त्यो पळोवपाक जाय. एक बाबा येदी व्हडली कंपनी जेन्ना इंजिनियरींग करून एक ट्रक डिझायन करता त्यो कितली तरी लॅक किलोमिटर चलपा खातीर चलता तितली चालले जाल्यार पयली पळय. आनी तातूंत भितर मायनींग बंद पडलां कितली वर्सां जाली मायनींग बंद पडलां ट्रक एट होल्ड घरा कडेन आसात बंद आसात. सो जे कांयच जे चल्ली ना ट्रक आनी मातूय चलनाशिल्ली जर तर ट्रक अशें काडून जर तर स्क्रॅप करतात जाल्यार इट इज अनफीट कळ्ळें तुका. हे बरोबर न्ही म्हळ्यार ही गजाल तांची बरोबर न्ही. खंय तरी अन्याय करता अशें दिसना. ऑफकोर्स अन्याय ऑफकोर्स अन्याय अन्याय म्हळ्यार कितें इतली लोकांचो एक पोट चलोवपाचो साधन मर ते ट्रक म्हळ्यार एक धंदो प्रत्येकाच. आतां म्हाका एक सांगे 15 वर्सांनी तशें जाल्यार मोहन गुदिन जर असो स्टेटमेंट काडटा जाल्यार हांव जाता म्हणटा 15 वर्सांनी हांकां चेंज करपाचें मरे. बरोबर 15 वर्सां हांकांय चेंज करपाचें. चेंज करा मरे. आतां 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 11 वर्सां जे आसा 11 वर्सां जे मायनींग बंद पडून हांगा ट्रक खंय तरी दारांक कुसोन गेल्ले आनी ते उबी करतले दारांत कुसून गेले. लेट मी बी अगेन कम टू यू कळ्ळें तुका. कुसून गेला हाजोय स्टेटमेंट रॉंग मेसेज रॉंग वचपाक शकता. कुसून वता द आवटर स्ट्रक्चर द बॉडी ऑफ द ट्रक कळ्ळें तुका. इट हॅज नथींग टू डू विथ द इंजिनियरींग ऑर द इंजीन कळ्ळें तुका न्ही. जे ट्रकाची कळमेवपाची गोस्त आसा ती कळमेतलीच. ती स्कूटर आसूं ती गाडी आसूं आमचे घराचे पत्रे आसूं कितें आसूं कळ्ळें तुका. ती आवटर बॉडी एन्ड वीच कॅन बी रिपेर्ड अगेन एन्ड अगेन कळ्ळें तुका. सो दॅट हॅज नो प्रॉब्लेम विथ द पोल्युशन. कळ्ळें तुका पोल्युशनाक भितर कितें आसा तुमी इमिशन्स पळयात. जे आमच्या सायलंसरांतल्यान भायर सरता ते इमिशन्स पळयात. आनी इमिशनाक जर तर अनफीट आसा गाडी डेफिनेटली स्क्रॅप करपाक जाय. आय एम ऑफ दॅट ओपिनियन. सेन्स मरे हे लिडर जर तर 40 जाण बसल्यात तांच्यान सांगूं जाता मरे बाबा ट्रकाचे ट्रक कितले चल्ले काय म्हणून आमचे
बरोबर आज हवामान सांगलो अशें की परिस्थिती जी आसा सरकार जी हाडटा ती मुद्दम खंय तरी लोकांचे लादपाचो प्रयत्न करता आपल्याक जाय तो निर्णय हो सरकार घेता किंवा बाकीच्यो गजाली आसा आतां सांगले आसा कशे पद्दतीन हांगा पोल्युशन जाता जाल्यार पोल्युशन हांगा कोळशाक कित्याक लागना हेजेर सरकारान खंय तरी हांगा लक्ष दिवपाची गरज आसा ताका लागून सावडे मतदारसंघा भितर सावडे पंचायतीक आमी लोकलसांगडे मुद्दम हे आयकपाक लागून येयले आसा इन गोवा की बाबा मायनींग आनी किंवा ट्रक जे आसा ते 15 वर्सां स्ट्रायक केल्या नंतर ह्या मतदारसंघाची किंवा ह्या वेवसायिकाची परिस्थिती कितें जातली ती